तेंच्यांनी फातोडी जेन्ना ते कार्य करताले पळय तेन्ना पियान आमकां कितें सांगलें तो डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसार आमी 5 जाण आसले ते खूब जाण आसले म्हणून हांवें तांकां प्रश्न केलो तुमी 5 जाण आसले आनी ते खूब जाण आसले तुमी तुमच्या एका फोनार पोलीस आपोवं शकनासले का म्हणून तो वोग्गी रावलो तेणें आमकां कांय रिस्पॉन्स दिवना तेज्या वरसून कळटा न्हू तांकां खंय तरी कितें तरी हें आसा म्हणून प्रेशराक आसा म्हणून आमकां दुसऱ्याचो हक्क नाका फक्त आमचे जे कितें आसा न्हू तेच आमकां दिवपाचें पयली चला जी परंपरा जाणट्यांनी आमच्या जी परंपरा चालू केल्ली आसा न्हू तेजेरच सगळें जावपाचें अशें आमी म्हणना की आमकांच हक्क तेंकां नाका तशें आमी केन्ना दुसऱ्याचें वायट चिंतची ना आनी देवान आमकां ही बुद्ध वायट चिंतपाची दिवपूच जायना हेच्या फुडें काल ते व्हिडिओ रिलीज करून दाखयता कितें की आमकां 12 फॅमिली जायी पण कशी तेंच्या फाटसून उबी रावली ते आपूण फुडें म्हणून समजता ते माझी बाकी सगळे तुम्ही फाटसून रावा आम्हीच करतले आम्हीच हे सगळे करतले असे ते समजता पण तशें काय जावं शकना आमकां सगळी सारखी जाय फक्त आमचे जाय आमकां फॅमिली आसा न्हू ती वायट तेची चिती ना सगळी जाय फॅमिली ते सगळे रूल तोडटा सगळे कायदे मोडटा आणि कार्य करून पडटा आम्ही रुलान रावता म्हणून आम्ही फाटी उरली आता सांगता आमकां आता रूल आमकां फॉलो केलो जाय मारले म्हणून ते भंय घालता म्हणजे कशें आमची फॅमिली आमी कशें खूब जाण न्हू तरी ते वयता फुडें तर आमची आयज ही गांवकार कम्युनिटी पर्याची आयज सीएमाक मेळपाक येयल्ली देवस्थानच्या विशय येयला तर आमचे इनजस्टीस जाला हें सांगपाक येयल्लें ताका तर देवस्थानचो विशय म्हटलो जाल्यार आमच्या ह्या भुमिका टेम्पलाचो एक राखणदार आसा सांखळेश्वर देव सो तेजो वाडदीस आसलो 20 तारखेक त्या संदर्भान आमी 11 तारखेक डेप्युटी कलेक्टराक मामलेदाराक लेटर केल्लें की तो वर्धापन दिन जो आसा तो सुरळीत पार पडचो सो त्या विथ दॅट रेफरन्स डेप्युटी कलेक्टरान आमकां ऑर्डर हें केल्लें लेटर काडलेलें 16 तारखेक हियरींग दवरता आनी हियरिंगाक सगळ्या 12 कम्युनिटींक आपयल्ले थंय आनी तेंचें म्हणणें आयकून घेवन तेणी अशें आमकां सांगलें की 12 फॅमिलीक मेळोन तें फंक्शन करचें अशी आपूण ऑर्डर इश्यू करता आनी 18 तारखेक तशी ऑर्डर इश्यू केली बी पूण ती ऑर्डर कशी आसली जशें तेणें सांगलां तशें आसली की 12 फॅमिली मेळोन ती इक्वली करचें पूण आमची एक पर्याय देवस्थानाची म्हाजी फॅमिली आहा ती सकाळी 5:30 थंय वयता आनी सगळी विधी करून मोकळी जाता आनी ते बी पोलिसांच्या हजेरेर सो हे मागीर आमी दुसरे दीस तेच दिसा दनपारां ताका विचारपाक गेले डेप्युटी कलेक्टराक की तुवें सांगली ती ऑर्डर थंय इम्प्लिमेंट सारकी जावना तेजो वायलेशन जालां आनी विथ प्रूफ आमी तेंची नांवां ताका दिली कोणी वायलेट केले ती आनी तेंचेर FIR जावची अशी मागणी केली आनी दुसरी गजाल आसली आमचे फुडें 2 दीस 21 आनी 22 सप्तक आनी गवळण सप्तक आहले सो आता ही ऑर्डर जर फॉलो जाना वायलेट जाल्यार ते 2 दीस बी ते अशेंच जातले अकॉर्डिंग टू ट्रेडिशन जावचे ना आनी आमचेर अन्याय जातलो त्या खातीर ते 2 गोश्टी होल्डार धरच्यो अशें आमी सांगलें आनी अशें सांगता ती म्हणपाक सारकें 24 तारीख पर्यंत आपण देवळो बी लॉक अशें म्हणून डिक्लेअर करता आनी अशी रिटर्न आमकां ते ऑर्डर इश्यू केली 144 सेक्शन लायलो 24 तारीख पर्यंत देवूळ लॉक म्हणून सांगलें आनी जे FIR केल्या तेंचेर आपण एक्शन घेतली म्हणून सांगलें मागीर थंयच्यान केलें अशें आमचे डिमांड फुलफील जाल्या उपरांत थंयच्यान आमी रिटर्न येयले पण सडनली नेक्स्ट डे 12 अशी एक ऑर्डर येता की 144 काडले रिमूव केले देवळाचे लॉक म्हणून डिक्लेअर केले ते बी रिमूव केले आनी जे गोळण सप्तक आहा ते करपाक तांकां अलाव केले आनी ती ऑर्डर कशी आमकां कन्सल्ट करच्या शिवाय काडली आणि सगळे जे हांगा येयल्या ते फक्त सरकारी यंत्रणा सगळी फेल जाल्लेली आसा हे सांगपाक गेले सीएमाक आनी तेंचे बाकी जे कोणी एज पर ऑर्डर प्रमाणे जे कोणी करूना तेंचे एक्शन घेवची तेंची FIR केल्या ती आमी ऑलरेडी दिल्लेली आसा सराकूय दिल्लेली आसा बाकीचे आमचे डेप्युटी कलेक्टराकडे खबर आसा की तेंचेर एक्शन घेतले म्हणून सांगलेले पण तेंचेर एक्शन घेवना ते आमी फक्त CM सराक सांगपाक येयल्ले सिस्टम खरीच फेल गरीब लोकांचेर अन्याय जाल्लो आसा आयज हांगा मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटी प्रश्न ना एक्चुअली हो देवस्थानाचो विशय आहा पण हांगा खंय तरी पॉलिटिक्स मिक्स जाता खंय तरी गेल्ले ते न्याय मागपाक गेले पण हांच्यानी अन्याय केलो आमकां अशी गोष्ट जाल्ली आमकां पॉलिटिक्स प्रेशर पडटा म्हणून ऑर्डर चेंज जाता रोखडेच आमकां कन्सर्न घेवन ऑर्डर चेंज करता आनी ते आपले स्टार्ट करता सगळे ऑर्डर काडटा 24 वरां आसा तेंची ऑर्डर उरना रोखडीच चेंज करता आनी आमकां भितर इनवॉल्व करिना चेंज करतना कितें करतना आमकां इनवॉल्व करपाक जाय न्हू इनवॉल्व करतना चेंज करता डायरेक्ट आनी ती फॉलो करिना सुद्दां आमचो कोणाचोच हेतू ना की ते देवूळ बंद जावचें आमचो फक्त आसा की ते देवूळ रिच्युअल्स
पारंपरिक म्हणजे 500 वर्षापर्यंत पयलीं जशे देवूळ चला येयला तशे आयज बी देवूळ चलपाचे आनी हेज्या फुडें बी तशेंच देवूळ चलपाचे इतलीच आमची सगळ्यांची इच्छा आसा. बंद करपाची इच्छा अशें चलत येना पयलीं पासून पारंपारीक म्हटल्यार राणे राणे आनी माझे तिगां संदर्भ आमी सगळे तिगय जाण थंय व्यवस्थीत केले आणि 12कय ती वाटणी कालो मोठे काही फंक्शन आसता तेन्ना 12च्या 12 वाटणी येता. अशें आसतना हेंच्यांनी आमकां न सांगता आमकां भायर मारून एकट्यान केला हें आमकां पसंद ना. तेंच्यांनी काय केलं आमकां 12च्या 12 करूया म्हणून दिवजां सांगली. दिवजां आमी ओके केलें आनी मागीर दिवजां 12च्या 12 वाटे दिता म्हणून तुमकां न्हिजोंक येता जाल्यार तुमकां सगळ्यांक आमी वाटे दिता म्हणून सांगले. ते न्हिजोंक येवंक तयार ना तेन्ना मागीर ते आमकां ते जर मागीर तेंच्यांनी आमकां वाटे दिवचे बंद केले. एकलो म्हाजीकच आतां वाटे बंद करता. त्या दिसाच्यान तेंच्या देवळासून जी परंपरा आसा ती सगळी तोडलेली आसा. तेज्या उपरांत आमकां गाराण्यांक आपयना मागीर आनी कितें प्रसाद लायता तेन्ना सांगा आमचें नांव घेयना. आमची सगळी परंपरा देवाची कांयच दवरना तेंच्या त्या उपरांत. आतां तुमी सीएमाक आमी सरकारी यंत्रणाची कशी फेल जाल्लेली आसा न्ही ते फक्त आमी सीएमाक सांगला आनी सीएमा कडेन मागला की जी जे इनजस्टीस आमच्या कडेन जाल्या तेजेर तुमी एक्शन घेवपाची. जी सरकारी यंत्रणा फेल जाल्या तेंची एक्शन घेवपाची. सेक्शन 144 चालू आसतना थंयसर NH हायवे बंद केल्लो आसा तेंचेर कांयच एक्शन ना. तेज्या उपरांत तेंचे रोड ब्लॉक केले प्रॉपर्टी डॅमेज केली स्कुलां बंद केली स्कुलाचे गेटींग तेंच्यांनी लाकडां लायली. हे सगळे तेंची चार्जशीट सुद्दां केल्लो आसले FIR जाल्लेली आसली. ते FIR अजून पोलीस डिपार्टमेंटान ते FIR भायर काडून FIR भायर काडून सद्या तेंची स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. आणि आमकां सीएम सरान आमकां एजर्ट केला की तो एक्शन घेतलो. सीएम सरान डेप्युटी कलेक्टरान सांगता म्हणून सांगला आणि मीटिंग अरेंज करता पार्टीची हियरिंग आपय म्हणून सांगला.